like, subscribe and get notified. The farmers of Sarmanas Bicholim have been kept in suspense for the last 11 months. The issue of mining transportation has not yet been resolved. On Wednesday 23 April, a meeting of Sarmanas farmers was called at the Deputy Collector's office, but the mining company skipped the meeting. The farmers demanded that the mining company submit documents that it has taken the farmers' lands on contract, as they claim. तेन्ना आमी दिसता सारमान शेतकार आमी तांकां जेन्ना आमी सारमानचे सोमारा गेल्या आडयले पळय ट्रान्सपोर्ट बंद केलो जेन्ना कलेक्टर नासलो आनी जेन्ना थंय आमचो मामलेदार येयलो बिचोलचो आनी तेणी आमकां तें मध्यस्थी केलें आमचो कलेक्टर येतलो म्हणलो बुधवारा तुमचें कितें आहा तें कंपनी शेतकार आनी आमी आसतले बसोन तें कितें सॉल्व करया पूण ती कंपनी थंय हजर जाली ना म्हणजे आमकां आमी बसले घेवन आनी तेणें सांगलें आतां गव्हर्मेंट बॉडी सांगता कितें सांगपा टॅनन्सी आहा पळय टॅनंट ताका रायट ना म्हणून टॅनन्सी ताका रायट ना जाल्यार तेंच्यांनी सांगपाचें आतां कितें सांगपा तेंच्यांनी आमची आतां 50 वर्सां जालीं म्हणटा आमी वेदांता आनी सेजान आमी तेंचे कडेन हें केलां विकतें घेतला म्हणटा तो तेंच्यांनी विकतें घेतला जाल्यार तेंचे आहा जाल्यार तेंच्यांनी डॉक्युमेंट आमचे कडेन सबमीट करचे 2 दिसां प्रेसाच्या फुड्यान आनी शेतकारांक सगळ्यांक सांगचें बाबा आमी तुमचे हें केल्लें तें आमी आमचे कडेन आसा म्हणून जाल्यार आमी फुडें सरचे नासले न्हू आमकां खंय तरी कळ्ळें कितें आमच्या बापायन शेतां आमचे कडेन आसा म्हणून आमी फुडें सरले न्हू आनी 11 म्हयने ही गव्हर्मेंट बॉडी आमकां ते मिटींग घेवन कित्याक बसले तेंचे कडेन आहा जाल्यार तेन्ना तेंच्यांनी सांगपाक जाय आसलें की बाबा तेंचे कडेन पेपर आहा ते तुमी आनी बेश्टें हें करूं नाका म्हणून खंय तरी आमकां आधार आहा म्हणून आमी तेंचे कडेन बसले न्हू आनी आतां जेन्ना ते सांगता आमचे कडेन 50 वर्सां हें केलें आनी वेदांता केन्ना येयली वेदांता येयली ही आतां सेजा वेदांता आनी जेन्ना आमी पळय आमी जे कामगार आसले कामाक आसले पळय तेन्ना आमकां सेजा वेदांता म्हणून हेंच्यांनी कामाचें काडलें हायकोर्टान गेले पळय हायकोर्टान तेन्ना सांगलें बाबा हे सेजाचे वर्कर आमी रिट्रेस केले आनी वेदांताचे वर्कर तेंच्यांनी हें केले पूण जेन्ना तेंच्यांनी हें पळय हे तेंच्या एसी तांकां केन्ना मेळ्ळी आनी केन्ना हेंच्यांनी 50 वर्सां करार केलो हे कंपनीचे कडेन आनी शेतां केन्ना घेतली तेंच्यांनी विकती हेच्या पयलीं कोण चलयतालो हेच्या पयलीं देपो आसलो देपा कडेन कशें चलतालें तुमचें देपा कडेन वेवस्थीत चलताली म्हणजे वेव्हार कसो चलतालो खंयच्या ते कामाक घेताले आनी कामगार आसले न्हू आनी तेन्ना मायनींग बॅन आसली पळय तेन्ना आमी थंय शेतां करून पयलीं पूण तेन्ना ती माती आशिल्ली आहा ते प्रमाणे ते शेताचे हें कांय पीक कांय ना जालें